Like, subscribe, and get notified. In view of the various difficulties faced by people with regard to the Ribandar Shorao Ro-Ro ferries, Mayam MLA Premendra Shech called on the people to exercise restraint. It is said that the ferries are running on trial, and once it is completed, we will immediately take up any issues, including price hikes and transportation, with the Chief Minister and take a decision on them, Sheth told media. आमका एक आम्ही निर्धार केल्लो की एक जी फेरी चालू केल्ली आसा 2014 जुलय जी चालू केल्ली आहा फेरी हे फेरीचो कसो परफॉर्मन्स कसो आहा हे आमकां सरकारान सांगलेलें की हेजो परफॉर्मन्स पळया तुमी आनी मागीर तेजेर कितें चर्चा आसा ती चर्चा आमी एका म्हयन्या नंतर रिगार्डिंग जे फेर आसा त्या संदर्भात किंवा अन्य काही गोष्टी ज्यो आसा हेजेर चर्चा करपाक आमी परत एकदा बसया सगळ्या पंचायत मंडळाक घेवन आनी ग्रामस्थांक घेवन बसया आनी मागीर चर्चा करूया आनी निश्कर्श काडया अशें म्हणून जे माननीय मंत्री सिल्वर डेलिगेशनाचे सुभाष फळदेसाय हांच्यांनी सांगलें त्या पद्दतीन हांवें ती मॅसेज तांकां आयज कन्वे केली दर वाड आहा म्हणजे ती फेर आसा ते थारायल्लें आहा वाड म्हणून हांव ही जी फेर आमचे रो फेरेक जी 4 व्हिलरांक दवरलेली आहा ती 30 रुपया आहा ती कमी करची म्हणून इनफॅक्ट जे सरकारान जे ठरयल्लें की 30 रुपया कॅश तर दिले जाल्यार आनी पास घेतलो जाल्यार जो एमावंट आहा तो 15 रुपयाचेर येता ह्यान पयलीं आमच्या सरकार आमचे संवेदनशीलपणे काम करता आनी लोकांक जो दिलासो मेळपाक जाय हो ह्या दरवाडी संदर्भात फाटले फावटी आमी सरकारान आमचे डिसिजन रिवर्ट केल्ले एक फावटी R&D डिपार्टमेंटान जे डिसिजन वाडी संदर्भात केल्ले ते सुद्दां डिसिजन फाटी घेवन परत आहा तश्योच दर 10 रुपया अशें दवरलेले म्हणून अशा वेळाचेर सरकाराक सगळ्या लोकांनी सहकार्य करप हें म्हत्वाचें आसा आयज ज्यो रोरो फेरी हाडलेल्यो आहा हेंचे 5 पटींनी तेजी कॅपेसिटी आहा ही आमची कन्वेन्शनल फेरी आहा तेज्या पेक्षा 5 पटींनी ती काम करता म्हणून तेजी नक्कीच तेजी जी दर आसतली ती खंय तरी सुबेज जाल्ल्या कारणान लोकांक तेजेर फक्त रेटी बद्दल दिसता पण तेजी कॅपेसिटी वायज जर पळयली जाल्यार 5 पटींनी तेजी दुगणी हे आसा कॅपेसिटी आसा